गोळ्यांची म्हणजे बुलेटीची फॅक्टरी ही पहिली पहिल्यांदा येयली आसा. आजच्या ह्या परिस्थितीन अशा सगळ्या युनिटाची गरज आसा. आमचे प्रयत्न आसात की जो कितें आज प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदीजीन म्हटला की आमचें जें कितें प्रोडक्शन जातलें आर्मी आसतलें हें आसा त्यात तशें इंडिजिनियस जावचें, आमचें स्वताचें जावचें, मेड इन इंडिया जावचें, मेक इन इंडिया जावचें हो ताज्या फाटलो हेतू आसा. आनी त्याच माध्यमातून ही हे युनिट आज उबी जाल्ली आसा. एकदम सुरू जावपाचे मार्गाचेर आसा. कांय थोड्योश्यो आपलें दारू गोळा स्टॉक करपाचें हें ताजें हें आतां कंप्लीट पूर्ण जातलें. बेतलान तेणी जागो ऑलरेडी घेतलेलो आसा आनी तें सगळें क्लियर जालें नंतर हांगा सगळें प्रोडक्शन लगेच सुरू जातलें. एक बरी गोश्ट आहा की अश्यो नॉन पॉल्युटेड तशी फॅक्टरी आयल्यो की गोंयांत आमी तें सोदतात. अशे तरेची नॉन पॉल्युटेड फॅक्टरी जाय आनी जवळ जवळ 80% जो एम्प्लॉयमेंट आसतलो ताणें ऑलरेडी एश्योर केल्लें की तें गोंयकारांक दितलें म्हणून. ही एक बरी गोश्ट आसा. हांव तांचें गोंयांत स्वागत करतां. जी कितें हॅल्प तांकां जाय ती दिवपाची तयारी हें आसा. आनी शेवटी हें आमच्याच डिफेन्साचेंच काम करतात त्यामुळे हें आमकां तें चड लागीं आसा. त्यामुळे तांचे मॅनेजमेंटाचे तांचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें युनिट खरोखरच बरोबरायटी घेतलें अशे तरेचे ताची सगळी मेहनत आसा, मशिनरी तशी आसा, सगळ्यो गोश्टी तशी आसात. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. अशे तरेची फॅक्टरी आमच्या गोंयांत आसप आनीक गोंयांत आसप म्हणजे आमीच ही एकूण आमच्या देशाक मदत करता अशे तरेचें फिलींग हें सगळें पयलें नंतर येता. आनी त्या आमची जबाबदारी तांकां कसलीच हांगा अडचण जावची न्ही, ती स्मूथ चलची आनी देशाची सेवा तांच्या हातून बरे रितीन घडची. इतलेंच न्हय पूण आज आमी जे काही एक्सपोर्टाची भाशा करतात तातूंतल्यान ही कंपनी बरे रितीन एक्सपोर्ट बी करूंक शकतली. ऑर्डरी ऑलरेडी बूक तांचे जाल्ले आसा. ही एक सुशी आनंदाची गोश्ट आसा.